Hi, my YouTube family. Myself, Classy, my Mr. Valencio, and my son, Clencio, welcomes you all to our YouTube channel. Keshai Sogli, Ahai no Bori. Good morning, my YouTube family. Keshai Sogli, Ahai no Bori. Ami Hai Bori. आता ब्रश करूनच हा ब्रेकफास्ट करपा वयता तुमकां दाखयता हांव कितें ब्रेकफास्ट करता ओके आयज आमगेर केल्या कुर्मा भाजी फॉर ब्रेकफास्ट कुर्मा भाजी सो गाइस कुर्मा भाजी चाव आणि चपाती सो गाइस हांवें जुकीना हाडलेले दोन हाडलो हांवें एक केला हांवें दाखयता तुमकां हांवें ऑलरेडी कट केला कितको करप तें दाखयता हांवें फ्राय करपाक घायला कितकोन करप तें आमी ब्रिंजॉल कितको कट कोत्ताय आनी हें कोत्ताय ते फ्राय कोत्ताय ते भाशेन करप तें हांवें ब्रिंजॉला भशेन अशें कट केला तेका आनी फकत हांवें सॉल्ट घायला आनी थोडोसो पेपर पावडर सो एज पर द टेस्ट कॉल तेका अशें करून घालप आनी पेपर पावडर उडयला इल्लोसो आनी रवा लायला आनी अशें फ्राय करपाक घायले आमकां अशें बरें लागताय तें जुकीना आनी तें बरें हेल्था आमकां भाजी बी बरी लागना अशें फ्राय केल्यार आमकां बरें लागता रवा लायन दवरलो आनी फ्राय करपाक अशें करून फायन स्लायसीस मारपाक जाय तेन्ना तें बरें लागता अशें करून मोटे बी दवरल्यार तें बरें फ्राय जाय न्ही आनी तें मागीर बरें लागना गोटगोट कशें लागता सो देखून हांवें फायन स्लायसीस मारले थंय थोडी फ्राय करून काडली ती पयली घायली सय ती अशें करून जाताय ती मागीर बरी लागताय खावपाक आतां हांवें दुसरें रावंड घायला चोय दुसरो रावंड घायला आतां फ्राय करपाक स्कीन बी काडप ना तेजी स्कीन सोट घालपा जाय ओके स्कीन बी पील करपाक गरज ना ओके स्कीन बरी ती चोय गायस मुगे रेडी तो जुकीना गरम जाली म्हाका थिंगा हेच्यान चड गरमी जाता न्हू हें फ्राय करता म्हळ्यार म्हाका सारकी गरमी जाली बरें लागताय तें म्हाका बरें लागता म्हाका खबर ना कितें कशें लागता तें बी अशें करून मामान एक दीस बेश्टें युट्यूबाचेर चोयन दिसता सो म्हाका हें नाडलें एक भाजी केली भाजी बरी जावन हाडून अशें करून फ्राय केल्या बरें लागताय सारकें एक दीस अशें करून फ्राय केली ती म्हाका तें चलायक जाताय की ना देखून हाडलेली स्कीन चड खावपा जायची बरी स्कीन मागीर मेळटा तुमकां हाय माय यूट्यूब फॅमिली हांव बसलां आतां न्हांवून कोन्न बी आनी तुमकां हांव अशें नेल्स दाखोवपा येयलेले क्लेवान म्हाका नेल्स केले जस्ट बेस कोटू केला ताणें आतां तें डिजायन बी कोत्तलें अशें सेकेंड टायम केलें ताणें पॉली जेल नेल्स बरें कोत्ता तें तुमकांय जाय जाल्यार तुमी सांगाय कॉन्टेक्ट कोराय तेका हांव तुमकां तेगे इंस्टा आय डी दितोलें तुमकां जाय जाल्यार सेकेंड टायम केलें ताणें बरें कोत्ता तें बॅक कॅमरान दाखयता तुमकां हांव ओके सो बेस कोटू केला ताणें दाखयता तुमकां हांव अशें बेस कोट केला ताणें मागीर डिजायन केलें म्हणसो दाखयता तुमकां ओके मागीर चोय सो सद्या ताणें इतलें केलां आनी उरलो खंय तेजें एक ह्या बोटा तें हार्ट कोत्ता खंय बरें दिसताय न्हू फर्स्ट टायम केलें म्हाका अशें करून लायक नाय नेल्स बट हांव कट कोत्ता ती मागीर बाबा बी लागले बी जाल्यार देखून हांव हें मामा ती वाड मारता मोरये बी सोडले हांव अशें पयलीं हांव ग्रो कोत्तालें नेल्स आतां बाबा जावन कोणाक कोन्ना हांव ग्रो इवन हांव प्रेग्नंट आसताय केले ग्रो मागीर डॉक्टर म्हणपा लागलो तशें करून हें कोन्नाय म्हणून ग्रो कोन्नाय म्हणून नेल्स सो तेंचोय कट केलेली आतां पासून हांव वाडोयना सो आयज बेश्टें तें म्हाजें ट्राय कोत्ता म्हणपा लागलें सो देखून मागीर तें कोर म्हणलें सो हें केलें म्हणून हांव तुमकां दाखयतलें आनी मागीर हांव कट कोत्तलें ओके
सो गायज चंय जालें से हार्ट केल ताणें म्हाका चयला बरें दिसता न्हू म्हाका लायक जालें चय तुमकांय लायक जाल्यार तुमकांय करपा जाय जाल्यार क्लेवा कॉन्टेक्ट कराय बरें कोता तें हार्ट फायनल लुक म्हाका लायक जालें